उगलां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव रिशा, म्हजो गांव संतेकट्टे. हांव आज हांगा म्हज्या भवार्थाची साक्ष दिवंक आयल्या. फाटल्या 2 वर्सां पयलें म्हजी हांगा पयली वस्ती रेतीर जाल्ली. म्हळ्यार म्हाका येवंक मन नासलें. म्हणजे ऑगस्टान म्हजो बर्थडे आसलो 2 तारखेर. म्हजे फ्रेंड ते हांगासर येतले कॅरल म्हणून, ते आयिल्ले आमगेर एक दीस. ताका मम्मीन सांगलें एक दीस फुडें आमगेर रावूंक घे गो म्हणून. देखून ते म्हणाले ना आंटी म्हाका वस्ती रेतीर वचोवंका. ताका मम्मीन विचारलें तूं खंय म्हणून. फाटल्यान इशारे दिलो सांगा नाका म्हाका धाडटा ती येता म्हणून. मग पयल्यान रेतेरीक आनी वचें म्हळ्यार बिलकूल पसना, मस्त आळशी व्हडले आळशी म्हण हांव. देखून मागीर ताका हांवें सांगलें सांगा नाका गो, ल्हव सांगलें ताच्या सायडीर बसून. तें ना हांव सांगता म्हणलें अशें सांगूंक लागलें. फादर जेरीच्या रेतेरीक वता आनी थंय 5 दिसांची वस्ती रेतीर म्हयन्यान ती एक पुटी म्हणाले. ताका मम्मी म्हळें हांव वय हांव इज्रायलांतल्यान येवच्या पयलीं ताचे लागीं उलयल्या. मागीर ते मम्मी म्हणलें तूं वच गो म्हणाली. तूं घेत राव गे कोण वता 5 दीस बसचें न्ही थंय म्हळें. ताका मागीर ती म्हळें ना वच म्हणाली. म्हज्या पयलेंचे 2 वस्ती रेतीर आनी एक मिस्टेक केली म्हणून म्हजे फोन काणकोण आयिल्लें. हांव फोन काणकोण आयिल्लें. ते आनी एका रुमान रावतलें, हांव एका रुमान रावतलें. आमी इसल्या रुमान आमकां एसी जाय म्हणून आमी तेगा जाणां मात्र आहल्या. म्हज्या सांगता रोलमा बाई आहलें. ते तिसल्यार न्हिदतलें, हांव इशी न्हिदतलें. कोट्टू घालून फोन यूज करतलें हांव वस्ती रेतीरींत रातीक. सकाळीं येवन रेतीरीन येवन न्हिदतलें. मागीर म्हाका तें मागीर कॅरल सायडीर बसून कुट्टी जालें उठ गो रेतेर जाता म्हणून. ताणें मागीर सायडीर बरो न्ही दिवचें आहलें म्हाका उठ गो रिशा उठ गो म्हणून. तशें फस्ट म्हजी वस्ती रेतीर तशी वेस्ट केली. इन्नर हिलींग आनी जातालो. म्हाका दुसऱ्यांचो सावंड आनी आयकतना इल्लें हांसो येतालो खालें चलतें हांगा म्हणून, कितें तें म्हजें फस्ट टायम आहलें. हांवें घरा गेलें सांगलें मम्मीक रेतीर अशें बरें आसा रावूंक कितें बरें आसा म्हणून. ताका मम्मी म्हणलें नेक्स्ट म्हयन्यान तुका कशें येयला म्हयन्याच्या एंडाक तुका कॉलेज स्टार्ट जाता. ते जाल्यार हांव फस्ट इयरान जाल्लें मात्र. एंडाक स्टार्ट जाता उठूक वस्ती रेतीर करया म्हणून. जाल्यार हांव म्हजे मम्मी म्हजे फ्रेंड ते कॅरल म्हळ्यार आमचो आनी एक फ्रेंड आहलो तो पुरो उठूक वस्ती रेतीरीक आयल्या. थंय येताना फोन काणकोणूच आयलें हांव. म्हजें फोन रिचार्ज नासलें म्हणून रेतीरीच्या फस्ट दिसा मम्मी कडेन झगडें गेलें म्हजो फोन रिचार्ज कर म्हाका नेट ना म्हणून. ते जाल्यार मस्त फोन एडिक्ट आहलें हांव. ताका ती म्हणाली रेतेर जावचें म्हणल्यार राव मागीर करता. ना झगडें करून तिच्या हातांत आनी तिचें फोन वोण काणकोण हांवें म्हजें फोन रिचार्ज केल्लें. मागीर 2 दीस रेतीरीन तशें गेलें. सकाळीं येवन परतून हांगा न्हिदतालें हांव. थंय म्हणटा सकयल न्हिदचें आहलें. कोणी हांवें सांगनासली खाली कॅरल कुट्टी जाली केद्दाळीच्या बरी. मागीर 2 दीस जाल्यार मम्मीन म्हज्या हातांतल्यान फोन वोण काडून गेले. तूं रेस्तेरी टायमार फोन यूज करचें न्ही बरें घालून रेतेर कर म्हणून. म्हाका घराय जावं दी कोणेंय जावं दी कितें खालें इल्लें सांगल्यार हांव मस्त राग करतलें. मागीर तांचे 1 हप्तो 2 हप्तो जाल्यार उलयनासलें. तितलो राग आहलो म्हाका. मम्मी कडेन राग करून बसलें. फस्ट रेतीरीन हांवें फोन यूज करून म्हजी रेतेर पाड केली. सेकेंड वस्ती रेतीरीन मम्मी कडेन राग करून हांवें म्हजी रेतेर पाड केली. मागीर परतून घरा गेलें. 1 वर्स हॉस्टेलान रावंक म्हूण गेलें हांव. एग्नेसान शिकता हांव थंय हॉस्टेलान जाल्लें. ते हॉस्टेलान गेल्ले उपरांत फस्ट कोणाय लागीं उलयनासलें. दीस आनी रात फोनारूच बसतालें हांव. 1 हप्तो फोन आमच्या हातान दिलें. मागीर फोन आमचें खाणगी जाली सांजेर जाताना. कॉलेजींतल्यान सकाळीं उठोन फोन पळोवचें. ह्या कॉलेजींतल्यान फाटीं येवन बेड्डार सगळो दीस बेड्डार न्हिदून फोनूच पळयतालें. चार्ज करूंक घाल्यार थंयन उठोन सॉकेट सायडीर येताली थंय चार्ज करून हाडून जाल्यार. तशें एक मस्त फोन एडिक्ट आहलें हांव. म्हज्या एग्जामान ती म्हाका मस्त उण्या मार्क्सांनी मेळटाले. मस्त प्रॉब्लेम जाले म्हाका थंय रावून. मागीर सेकेंड वस्ती रेतीर 1 वर्स जाल्ले उपरांत परतून म्हाका मम्मीन वस्ती रेतीर धाडलें वच कर. आतां ह्या फावटी एकल्यान तो वचूं फोनी काडून नाका म्हणली. तशें गेलें. ती 1 वस्ती रेतीर म्हजी बरी जाली. म्हाका मस्त शिकोवणांनी मेळ्ळी. शिकोवणांनी मेळ्ळ्यार ते रक्तान जाल्ले गूण सोडूंक जायना म्हणटात न्ही तशी म्हजी ते घरा वचून मागीर परतून फोनाक आनी एडिक्ट जालें हांव. आहलें मस्त. मागीर मदें सोडटालें. मागीर पिक्चरांनी पळोवचो मस्त शॉक आहलो म्हाका. दुसरी खंयची पार्ट संवय नासली. इंटरनेटार मस्त एडिक्ट आहलें हांव. पिक्चरांनी पळोवची शॉक आहलें. एक मुवी पळयनासतना रातीक हांव न्हिदनासलें. म्हाका ती टी व्ही बंद करूंक सांगल्यार मम्मी फाटी बोव मारतलें तूं खालें म्हाका हे पळोवन दी मागीर न्हिदता म्हणून.
तशें मागीर शुक्रारा शेनवारांनी रेतेरिगांनी येतालें हांव. मागीर काल वस्ती रेती पोरची ह्या म्हयन्याची वस्ती रेतीर. नेक्स्ट म्हयन्यान कॉलेज स्टार्ट जाता म्हूण ह्या म्हयन्यान हांवें परतून वस्ती रेतीर गेली. ह्या म्हयन्यान करतना म्हाका आवय बापायची शिकवण आहली. म्हळ्यार घरा कांय उलयल्यार भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क म्हणटालें हांव. से गम्मत एक झगडे करतना ताका मम्मी म्हणटाली ना हक्क ना भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क ना, आवय बापायक मात्र भुरग्यांचेर हक्क, आमी तुमकां पोसून व्हड केल्लें म्हणली ती. ताका मागीर हांगा बसून पाद्रावान आवय बापायचे शिकवणेंत सांगूनच सोडलें भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क ना म्हणून. फाटलें न्हय मम्मी बसून म्हाका इशारो करता आयकल्लें आतां म्हणून. तेका आयकल्लें जायत आनी तुका फाटीं उलयना म्हणलें. ती एक म्हजी संवय हांवें पयस केली आनी फोनाक मस्त एडिक्ट आहले ते एक सोडलें. हांगा येवन म्हाका मस्त शिकवण मेळ्ळी राग आनी इल्लें उणें करी जे सोंसणीकाय आसा जे जेन्ना सोंसणीकायचे 0.5% नासलें. हांगा येवन हांवें सुमार शिकली, सुमार जोडलें हांवें. म्हजें नांव रिशा जोली नजरेत जालेरी, म्हळ्यार जेजूय नजरेत म्हळ्यार जेरुसलेमांत जल्मल्लो. ते सरनेम आसून ते चुरी गूण नासलें म्हज्यांत. हांगा येवन मस्त शिकलें हांव. हांगा देवाचें उतर हांगा मेळिल्लें बरी दुसरे खंय देवाचें उतर मेळोंक ना. तें मेळोंक की मेळना कितें दुसरें आयकूंक ना. हांवें हांगा येवन मात्र आयकल्लें. त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्घ दिता म्हाका हांगासर आपूण हाडून. म्हाका ती सोंसणीकाय म्हणली ती गूण म्हज्यांत परच्या वस्ती रेतीन तें म्हाका हांवें देवा कडेन अर्गां दितना मागल्लें तुजें तें सोंसणीकाय म्हणलें गूण तें म्हाका एक दी, तुजी कृपा दी म्हाका ती जोडूंक म्हणून. त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.